बाबा भयणीनो एक जन्मोगाच्या संदीप आणि नलविता एकाच जिवीत यशस्वी जायचे जाल्यार कितें जायचे काय म्हणटा संदीप मो नलविता काय म्हणटाय विश्वास मागीर कार जायची खऱ्याचं गरजेला मोग आणि विश्वास संदीप तूं 94 जन्मलो हांव त्या वर्सा उरूप पिकाचेर जावन गेलो म्हज्या वडीचें 33वें वर्स 3 वर्सां कास्य जावन उडपी गेलो आनी थंयसर एक दिसा सांजेर जो एक इश्ट ताका फिरगेसाठी कटपाडी पूण उडपी फिरगेच्या एका दुकानांत तो व्यापार करतलो आनी सांजेर हांवें दनपार 7:30 म्हाका खडबडी मेळोंक येवच्यान आनी एक दीस आयलो आनी हांव म्हज्या ऑफिसांत बसून आसलो आनी करता फादर आनी करचें सायबा बरो जाणाचो बरो दीस काम करना थंय कुंभार गेलो थंय आनी बरोबर सांगलें आनी आतां हांव बसून आसा म्हाका म्हणलो तुमकां पळयतना म्हाका मस्त बेजार जाता म्हणून आल्या किवड्याक तरणाटे 30 वर्सां प्राय तुमची आनी आतां ह्या कुडांत ती एकसुरे बसून आसा म्हाका पळया हांव सकाळीं 9 जावन मुसर घडलो आनी आतां घरा येता म्हजी बायल आनी 2 भुरगीं म्हाका राखून आसा सगळ्या दिसाचें काम पुरासण त्या भुरग्यां सांगता खेळटाना पयलीं सांगता सगळें विसरून येता तुमचें जिवन काय जालें तरणाटे तुमी हांगा इतले बसून आसा म्हाका एक जालें तुका हांवें सांगलें आतां जालें तुका बायल भुरगीं आसा तूं घरा वच हांवें घरा वयचें हांव हांगा बसता त्या राती म्हज्या मदीं ती चिंतना आयली दुसरे सकाळीं मीस जावन थोडे कडेन कुंभारांनी मस्त आस्पत्र्यो हांवें क्लोजकाची तर मस्त कडेन कुंभारांनी बरोबर न्हू फाटीं येवन हांव म्हज्या कुडार बसलो ऑफिसांत आनी एक वयर बरें आमचो काले करतात काले कडच्या कुंभारांनी बरो दिवन आयलो आनी कितले लागपी न्ही तुमी कितले बरें जिवीत पळय तुमचें ब्रेकफास्ट जाली न्ही म्हटल्यार रानांत दवरलें ब्रेकफास्ट केली आनी 12:30 परत्या थंय गेल्यार मेजार आसता 3-3:30 च्या 8 वरांचें जेवण कांय म्हण इतलो खागी तुमकां म्हजी गत पळया काले जालें म्हळ्या काल सकाळीं कामाक येताना म्हणजे बायलेन एक पट्टी दिली पयले ब्लावज तूं हाडलें म्हणून चली म्हणून पुरो विसरून कामाच्या कडेन लेट जावन हांव घरा गेला पयले हाडला हिंगे म्हणून हांव विसरलो हाडून हाडलें फाल्यां हाडटा म्हळ्यार त्या दाडाक हांव सुरू जालो बाजार आमगे महाभारता रामायण सगळी सांज सारकें जेवण ना भुरगे उपासून न्हिदल्यात आनी हे भरपूर उरता सगळी भायर वचून न्हिदलो वांगडा सकाळीं उठून गाडी आयलो म्हाजी एक गोड च्या ना आतां हॉटेलांत पिवन तें पुरो चिंतना तुमी पळय तुमी मागी हांवें म्हणले रगले आदी तुमकां ताका ताच्या आई खातीर हांवें देवाकडेन घालीन तुका सगळ्या गीत गायली कित्याक ह्या पुरो अनवरांतलें राखलेलें म्हाका म्हणून संदीप आनी कल्विता 12 वरां भितर 2 जण दादले म्हजे कडेन आयिल्ले एकलो म्हणटा तुमकां पळोवन बेजार जाता म्हणटा आनी एकलो म्हणटा तुमकां पळोवन मोसो जाता तरी गजाल आतां तांचें एकल्याचें घर ताका घरा वचोंक आशा ते दिसांगेर बायल भुरगीं आसा आनी एकल्यान म्हाका म्हणलें आज संजे घरा वयचें नाका म्हूण जाता खंय म्हण या म्हूण जाता म्हणून दुसरे सकाळीं आयलो एकल्याक घरा या म्हूण जाता आनी एकल्याक घरा वयचें नाका म्हूण जाता कोणा वरवीं तें कोणा वरवीं तांचेच वरवीं एकल्याचें काजरी कुटुंबाचें जिवीत एक सर्ग थंय मोग मागणें समाधान आनी सगळें थंयसर आनी तो राखून रावता घरा वचून आनी एकल्याक ताचें घर कुटुंबाचें जिवीत एका तराचें येवकण तो म्हणटा म्हाका संजे घरा वचूंक नाका एक म्हण या म्हूण जाता म्हणून तर
तें सर्ग केल्लें वा कोण केल्लें कोणें दुसरें कोणूय न्ही. तें सर्ग केल्लें त्या जोड्यांनी कोण केल्लें त्याच जोड्यान. तशें जाल्यार खासरी जिवीत एक विणसोण, इट इज अ चॉयस, विणसोण. आनी विणसोण तुमी आज केल्या आनी ती विणसोण करून तुमी हांगासर येयल्या तुमचें समर्पण करच्या खातीर. आतां तुमचें खासरी जिवीत तुमी जियेत आसतना तुमकां मस्त विणसोण करूंक आसतली, मस्त विणसोण करूंक आसतलें. आनी त्या वेळार तुमी विणसोण करता आसतना तुमी दोगांयनी एकाच चिंतमान विणसोण केली जाल्यार तुमचें घर खासरी जिवीत खंडी जावन सर्ग जातालें. ताचे बदलाक तुमची विणसोणी म्हाका बरें जावचें, म्हाका खुशी जावचें, म्हज्या फायद्याचें अशें तुमी चिंतलें जाल्यार तुमची ती विणसोण त्या तराची जाली जाल्यार तुमचें घर सर्ग जावचें ना. तशें जाल्यार आज कितें म्हळ्यार तुमी हांगासर समर्पण करतात, हें समर्पण फाल्यां एका हप्त्या उपरांत, एका म्हयन्या उपरांत, एका वर्सा उपरांत परत्यान करची गरज ना. हें समर्पण तुमी सदांच जिवंक आसा आनी सदांच तुमी उडास उडोवप आसा. लग्नाचे भितर देवा मुखार करचो एक सोल्लो म्हळ्यार एक ओपंद. आनी हो ओपंद पवित्र ओपंद. आमी मस्त तराचे ओपंद करतात, एग्रीमेंट, कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटात मस्त तराचे. आनी तातूंत कांय इल्लें चड उणें जालें जाल्यार आनी एकल्याचेर आमी एक्शन घेवया. पूण हांगासर तसलो अवकाश ना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर त्या ओपंदांत, त्या एग्रीमेंटांत शर्तां आसात, दोगांयनी पाळी जी जाली शर्तां. पूण लग्नाच्या ह्या सोल्ल्यांत शर्तां नात. खाली बसवणी. संदीप तूं म्हणटलोय हांव तुजो मोग करता, मानान लेखता, विश्वास रावता म्हणून तुका वास दिता. तुवें तशेंच करीचें, तुवें गेल्यार म्हाका हांव करता, हें बरो आसा की ना? तें ना तें. हांव तुका वास दिता म्हळ्यार तूं खुशेन ती बसवणी करता आनी नल्लीच्या तूंय तीच बसवणी करता. तशें म्हणटा आसतना तुमी दोगांनी स्वखुशेन ही बसवणी करची. तुमकां कोणूय बळ करूं ना. तुमकां कोणी सकाळीं वयसर दिसभरा वयसर म्हणून कोणी कुडी काडून कांय जोड केला ना. तुमी खुशेन आयल्यात. तशें म्हणटा आसतना स्वखुशेन तुमी करची. आनी ही बसवणी देवा मुखार करची उडास देवा मुखार. देव दिसता की देव दिसना. पूण हें घर कोणाचें? हें घर देवाचें. हें मिसाचें बलिदान, ही अवतार. आनी हांगासर पुरो आमी मिसाच्या बलिदानांत आसा. सगळी पवित्र गजल, सगळी पवित्र संगत आनी ह्या पवित्र संगतींत, पवित्र गजलेंत तुमी तुमची भास दितात देवा कडेन, देवाच्या नांवान. तशें जाल्यार ही भास तुमची पयल्यान स्विकार करची त्या देवान. आनी तो देव ती भासावणी स्विकार करता देखून ती भासावणी तुमी जियोवंक आसा. दुसरें मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें लग्न सक्रमेंत. आनी ह्या सक्रमेंता मार्फत तुमी दोगांयनी एकामेकाक भाग्यवान जावन, बरी जावन तूं आदार दिवंक आसा. तुमी काजर जावचें तुमच्या खातीर न्ही. तुमी लग्न जावचें तुज्या व्हंकले खातीर, तुज्या न्हवऱ्या खातीर. उरले सक्रमेंत आसात पळय, ते सक्रमेंत एक विस्पान नाजाल्यार पाद्र्यावान दिवचें. लग्न असो एक सक्रमेंत मात्र पाद्र्यावान न्ही. हांव काल एक साक्ष, हांव तुमकां रेस्पेर करूंक आदार दिता. रेस्पेर जावचें तुमी, भास दिवची तुमी. तशें जाल्यार वो सक्रमेंत तुमी दिवचो एकामेकाक. तुमी ती पवित्र उतरां सांगता आसतना तुमी म्हणटात आज न्हू तूं एक बरो व्यक्ती जावंक, तूं एक भाग्यवंत व्यक्ती जावंक, तूं एक पवित्र व्यक्ती जावंक, तूं एक देवाक मानवलो व्यक्ती जावंक हांव आदार दितां. आनी अशें आज तावन दीस वता वयतना तुमी दोगांयनी चड बरी मनशां जावंक जाय. प्रत्येक जावन देवाक मानवल्ली तुमच्या ह्या लग्नाच्या जिवितांत. आनी तिसरें लग्न एक आपोवणें. आज हांगासर आयल्यात तुमी सगळीं काजर जातात म्हणून न्ही, राय जाल्या म्हणून न्ही. तुमकां देवान आपयना. संदीप तूं हांगा सोपट पडयचो न्ही,
आनी वेलवेटा बेळाचे म्हणजे पळयात कितलो अंतर आसा कुंबळे आज ट्राफीक जाम न्ही ट्राफीक जाम न्ही स्ट्रायक कितें हां कालीन गावली मग पिंड्यान दुसरे दीन आयल्या न्ही तशें आतां आयल्यात न्ही ही कोणाची मांडावळ देवाची मांडावळी संदीप पटोळच्याक देवान वेलवेटाक बेळांत ताच्या आवय बापाय मुखांत त्या कुटुंबांतलो सोरो आज हांगासर आयच्या ह्या तारीखेर न्ही जानेवारीची 12 तारीख नरसिंहबाईची इगर्ज 10 वरांचेर न्ही हे सगळें म्हणून हाडला कोणें देवान तशें जाल्यार देव तुमकां पळयता कित्याक आपयता तुमी दोगांयनी सांगाता मेळोन तुमचें कुटुंबांत हाडूंक जाय तुमच्या कुडीच्या एकवटा मुखांत त्या मोगा मुखांत तुमी भुरग्यांक जग दिवंक जाय आनी त्या भुरग्याक देवान दिल्लें तुमी स्विकार करून त्या भुरग्याक देवाक जाय तशें तुमी ताका व्हड करूंक जाय आनी अशें तुमचें कुटुंब तुमची भुरगीं म्हळा बऱ्या तरान भाग्यवंतपणान वाडोवन पवित्र सभेक आनी समाजीक हें व्हडलें काम हें व्हडलें भाग तुमचें आनी सबार कोटी सांगचें तें तुमकां सगळें तें भाग आवय बापाय जावचें तें आमकां पाद्रे बांगडी सिस्टम ना तशें जाल्यार तुमकां तें भाग पळय आमच्या तशें आमकां म्हाका वस्तुपडी भोगचें तुमचो सक्रमेंट आमच्या सक्रमेंटाचें वरतो आमकां पाद्र्या बांगडी सिस्टम आमगेलो मान गौरव मेळटा आमी काही लोक बसून आसा कडेन रोसा गाडी गेल्ले कडेन पाद्र्या बायलो म्हणटात उठोन बसतात न्ही उठोन बसतात ते उबे रावतात आनी एक काजळी दादलो कोणी आयल्या क्या करतात काय न्ही पळय थोडे कोणी पाद्र्या म्हणटात मान पळय तो इतलो मान मेळटा आमकां असो जरी पूण देवा मुखार काजळी सक्रमेंट आमचे याजकी सक्रमेंटाचे की व्हडतो कित्याक देवाच्या रचनेच्या कामांत तुमी वांटेली जाता तशें म्हणटा आसतना पूण ती जबाबदारी सल्लो देवा मुखार तुमी करचो एकामेकाक भाग्यवंत जावन तुमी आदार दिवचे आनी देवान तुमकां आपयलां तें मानून घेवन देवाच्या रचनेच्या कामाक तुमी फुडें सरचें पूण तुमी दोगांयनी जाप दिल्ल्या बरी एकामेकाचो मोग करा कसलो मोग तो फिल्मांत पळयल्लो न्ही नाटकांत पळयल्लो न्ही सिरियलांत पळयल्लो मोग न्ही हो मोग त्याग आसो हो मोग सॅक्रिफायस आसो हो मोग जेजूच्या पुत्रांनी सांगचें जाल्यार आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे त्रास व्हरतो मोग दुसरो ना तुमी एकामेका खातीर जीव दिवची परिस्थिती येवची ना नाका पूण तुमी एकामेकाक जीव दिवंक आसा तसलें फुडें फुडें एक स्वार्थ आसता आमचेंच म्हणलें आसा तशें जाल्यार संगतीक मरचें कित्याक आनी एकल्याक संतोश दिवच्या खातीर तशें तसलो मोग करा विश्वास रावा तुमी दोगां मात्र ह्या तुमच्या संबंधांत तिसऱ्या कोणायकी अवकाश ना तुमच्या भुरग्यांकी तुमच्या ह्या एकवटांत जागो ना पूण तुमचो संबंध तुमी दोगां आनी ताचे उपरांत भुरग्यांक मदें हाडनाकात भुरग्यांक मदें हाडल्यार थोडे फुडें विस्फोट जाता मस्त काजरी जोड्यामध्ये म्हाका कळीत आसा काजरी जोड्यांनी सुरवेर 4-5 वर्सां जालीं 1-2 भुरगीं जालीं मागीर घरी एकाकी भुरग्यांक मदें गेलें आनी भुरग्यांनी ताचो नाटक खेळ खेळूंक सुरू केलो आवय बापायनी ना भुरगीं ताचे उपरांत तुमचो संबंद तो पवित्र आनी ती भुरगीं आवय बापूय सगळीं जायचे आवय बापूय सगळीं जायचे पूण तांचो जागो आसा निमाणें बारीक गरजेचें तुमी मागणें करूंक जाय मागण्या विणें कांय करूंक जायना तुमकां हांगासर हाडना जाल्यार त्या देवान आनी तुमच्या लग्ना जिवितांत तुमी सांगातात दिल्ली बसावणी ती पाळूंक जायचे देवाचो आदार करचो तुमी कितलेंय हुशार जाया खालीय जाया मनशा वयली साध्य ना देखून सदांय सकाळीं संजेर मागणें करा देवाचे भितर वाचा मिसा कोसा आयताराचें जाता जाल्यार मदें की मिसा वचून साध्य आसा जाल्यार मिसा कोसून तुमच्या घरांत सकाळीं घरांत हांव संदेश दिवन पडट्यान तुका येता न्ही पळय थंयसर कामाक येच्या पयलें बायबल आसा हेजे कडेन वाचताय सदांय 10 मिनटां सकाळीं घर भायर सरच्या पयलें देवाचें उतर वाचून मागणें करून भायर सराचें आनी मागीर तुवें तशेंच रातीं न्हिदोवच्या पयलें फक्त देवाचें उतर वाचचें मागणें करचें देव तुमचे सांगत आसल्यार सगळें बरें जाता उरलें खंयच्याच गरज ना उरलें सगळें तोच सगळें हाडटा देवच सगळें उरलें हाडटा देव तुमच्या संबंदांत आसत जाल्यार
तुमकां आमी बरें मागता तुमी आज घेवचें तें मेळचें करचें समर्पण सर्वेस्परा देवाच्या आदारान अखेरपर्यंत जीव घेवंका तुमचो सुमी फावो करूं. आतां आमी रेस्पेराची